broken heartache, I've made a mess of me. The person that I've been lately ain't who I wanna be, but you stay here right beside me. Watch as the storm blows through and I need you. God gave me you for the ups and downs. God gave me you for the days of doubt. For when I think I've lost my way, there are no words here left to say it's true. God gave me you. There's more here than what we're seeing, a divine conspiracy that you, an angel lovely, could somehow fall for me. You'll always be love's great martyr, and I'll be the flattered fool, and I need you. God gave me you for the ups and downs. God gave me you for the days of doubt. For when I think I've lost my way, there are no words here left to say it's true. God gave me you. On my own, I'm only half of what I could be. I can't do without you. We are stitched together, and what love has tethered, I pray we never undo. God gave me you for the ups and downs. God gave me you for the days of doubt. You can dance with anybody if you wanna dance. I know you didn't come just to sit and watch me with a drink in my hand. You can laugh with anybody who can make you laugh. You're the baddest, I don't blame 'em. Looking at you, girl, I do understand. And all night long, I'm trying to get you out of here. And baby, it's alright, as long as you don't forget. Just don't forget who's taking you home, who's holding you close when everyone's gone. Just don't forget who's looking you in when records don't spin again and again. Just don't forget when all night long I'm trying to get you out. Sensor tua sai, te rostro dell'Ivar. C'è zagar tu meu dai, gira tolo mi será. Sensor tua sai, te rostro dell'Ivar. C'è zagar tu meu dai, gira tolo mi será. Mondo solo gaino, sodaka. So sangat Mogan polonami Warto lido gaini Jivitachi Wengen gewutuga Sasna kukera Niad mogachi Dunia dewan borondo
संसार आशेता तुझ्या सांगाता भोंवतलो आता पळोवंक ना संसार आशेता तुझ्या सांगाता भोंवतलो आता जाणटी पिराय पासून येयल्या तुझी सेवा करूंक रावता A very good afternoon, all the ladies and gentlemen and all the little kids gathered here. जमलेल्या सर म्हज्या मोगाच्या वोवळ्यांक देव बरो दोन पार मागता. कशें आसा तुमी सकड? सकड सैरींग कशें आसा तुमी निसारला हांवें. पूण म्हाका आयकना न्ही. घट्ट सांगा पळया. बरी आसात गी? हॅपी आसात गी? हॅपी आसात जाल्यार घट्ट दोन ताळयो दिया पळया. येस, देव बरें करूं. मोगचे न्हू आज जेसन आनी मिशेलाच्या लग्न कराराच्या संभ्रमाक घरच्या कारभाऱ्यांनी म्हाका तुमकां आनी सोमेज तांकां मोगाचें आपोवणें दिलां आनी ह्या मोगाच्या आपोवण्याक पाळो दिवन वेळार हांगासर हजर जाल्ल्या तुमकां सोमेज तांकां हांव मोगाचो स्वागत मागतां. हांव विनंती करतां मानेस्तेन हेलन मोरिस दायकन तुमी हांगासर मुखार येवचें आनी होकलेसो बाप्पू मानेस्त सिरिल मोरिस तुमी हांगासर एक घडीभर मुखार येवचें म्हूण हांव विनंती करतां. कशें दिसता आमचें हेलन बाय? सोबीत दिसता नंगी? सोबीत दिसता जाल्यार घट्ट दोन ताळयो दिवया पळय तिका. येस, देव बरें करूं. सबार तेंपां आदीं जेसन म्हणलो एक राई मिशेल म्हणल्यार एका राणयेक स्वप्नांत चिंतून आसलो आनी त्या स्वप्नांत चिंतल्ल्या राणयेक ताणें मोगान एक पत्र बरयल्लें. ताणें अशें बरयल्लें त्या पत्रांत, तूं स्वप्नांत येताय, तूं मनान खेळताय, दिसाचे ना जाताय, मोगा तूं कयासाय. तूं स्वप्नांत येताय, तूं मनान खेळताय, दिसाचे ना जाताय, मोगा तूं कयासाय. वय मूड बेडलेसो तो सोबीत राई आज ताच्या राणयेक पळोवंक ताच्या सगळ्या कुटुंबादारांक आपोवन हाडन आज ह्या हॉलाच्या बागल्यार तो आयतो जाला. तर हांव विनंती करतां घरच्या कारभार्या लागीं तुमी थंयसर अशें पान पडूदाक तुमच्या हातान घेवचें आनी सगळ्या जेसनाच्या कुटुंबाच्या सन्यांक ह्या माटवाक तुमी स्वागत करचें. मोगाचें न्हू आतां हांव नवे सैरांक हांगासर ह्या माटवाक हांव तुमकां स्वागत करतां. घट्ट ताळयो आमी तांकां दिवया आनी गौरवान तांकां आमी ह्या वेदीक स्वागत करया. आमच्या मंगळूरच्या संस्कृती प्रमाणे पान पडूतकाचो मान दिवन नोवऱ्याक आनी ताच्या सगळ्या कुटुंबाक ह्या माटवाक आमी स्वागत करया. मोगाचें एक घडीभर आमी उबे रावया आनी सर नव्या सैर्यांक आमी गौरवान जोरान ताळयांच्या आवाजान ताका आमी वेदीक स्वागत करया. बरें करूंक सकडांनी तुमची बसकां तुमी स्विकार करची. कसो दीस आमचो नवरो सोबीतागे म्हाका ह्या सायडीतान आयकता, ह्या सायडीतान म्हाका जाप नाका, पण म्हाका काही काम बतावन मिशेलाच्या फॅमिली रावन म्हाका आन्सर जाय. कसो दिसता नवरो? सोबीत दिसता नंगे. हांव ओडलतान जेसनाक पळयता ताचे दोळे थंय मात्र येतात. तो हांगा एंट्री जाला पूण ताचे दिश्ट थंयच आसा. कित्याक?
ताची स्वप्नाची राणी थंय आसा नेंगी वय तर आमचे मोगाचे होकलबाई मिशेल आय तें जालां ताच्या मोगाच्या भावा सांगता ताच्या स्वप्नाच्या रायाक मेळचाक मोगाच्यानो संगीताच्या नादान आणि आमच्या सोमेस्तांच्या घट्ट जोरान ताळ्यांच्या आवाजान मिशेलाक आमी वेदीक स्वागत करूया घट्ट ताळ्यो आमी तांकां दिवया येस समाधान जालें गे जेसन मस्त समाधान जालें नंगे वय तुमी दोगां कितले एक्सायटेड आसात आयच्या दिसाक व्हेरी एक्सायटेड घट्ट दोन ताळ्यो दिवया गे आमी सोबीत दिसता ती आयची सोबीत जोडे येस जेसनाक एक सवाल म्हजे तावन फर्स्ट टाइम तुवें मिशेलाक खंय पळयल्लें शिबिराच्या पयले शिबिराच्या पयलें पळयलें तें दोळ मुसर पळोवंक ना व्हिडिओ कॉलर पळयल्लें ओके फर्स्ट टाइम व्हिडिओ कॉलर तुवें मिशेलाक पळयतना तुका कितें मोगलें दोगांय रडल्यांत गे कित्याक काजार जावंक नाका म्हणून गे कुशेन गे वाव कुशेन दोगांय जाणां रडल्यान खंय कितलो अपूर्बायसो मोग पळयतांचो वय तो मोग तुवें आतां मोतीन दवरन तुवें सोबीत एक फुलांचो जेलो हाडला गे वय म्हाका एक खबर मेळ्ळ्या सकाळी जेसन सकाळी वेग्गी उठला खंय कित्याक तांचे कडेन सारी जावे नंगे कित्याक तो सकाळी वेग्गी उठलो खंय आज बुक्को सोदून हाडूंक वय म्हाका एक्झॅक्ट आन्सर मेळ्ळें पेंटेक वचून सोबीत एक बुक्को मिशेला खातीर तो सोदून हाडूंक गेल्लो त्या देखून आज वेग्गी उठला सदांय उठच्या की तो वेग्गी उठोवन गेला आनी सोबीत अपूर्वसो बुक्को ताणें हाडून आयला तर जेसीन तुजो वेळ कितले क्रिएटीव जावन कितल्या मोगान तूं ताका दिताय म्हणलें ओके गी रेडी येस आनी युअर टायम स्टार्ट्स नाव घट्ट दोन ताळ्यो आमी ताका दिवया पळय कितलो मोग आसा म्हूण सांगून येस थंयच एक फ्लायिंग किस दी पळया येस कंग्रॅच्युलेशन्स दोगांयकी सोबीत दिसता तुमी मोगाचेनो आमकां क्रिस्तांवांक खंयचेंय कार्य आरंभ करतना देवाचे आशिर्वाद कार्यक्रमा वयर मागचें आमकां भोव गरजेचें जावन आसा आज आमी सगळ्यां हांगा कित्याक आयल्या मिशेलाच्या आनी जेसनाच्या एंगेजमेंटाक आयला वय तांच्या लग्न मुखल्या जिविताचे फर्स्ट स्टेप एंगेजमेंटाचे स्टेप तांणी आज हांगासर काडला आनी तांच्या लायफान साबार कार्यक्रमां जावंक आसात तांच्या मुखल्या फुडारा खातीर आमी मागोवंक आसा तांचें मुखलें जीवन भोव अपूर्बायेचें जीवन जावन दी म्हणून आमी तांच्या खातीर मागोवंक आसा तर हांव विनंती करता आमच्या मदें आसा वाड्याची गुरकार्न मानेस्तेन एवलिन सिक्वेरा दयकर तुमी हांगासर मुखार येवचें तशेंच आमच्या मदें आसात फिरगजेचे दियेकोन विकास पेरेरा तुमी हांगासर मुखार येवचें आनी मागण्या विधी सोलोवन व्हरचें तशेंच हांव विनंती करता सर कुटुंबाच्या सन्यांक जर तर कोणी मागण्या विधीन भाग घेता जाल्यार तुमी हांगासर मुखार येवचें आनी मागण्या विधी सोलोवन व्हरचें भगवंत कुर्साचे गुरुवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन सुमेच्या बुडव्यान मरिये बरी खबर हाडली नमान मरिये कृपेन बरयले समी तुजे संगाता श्रेमता तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो भगवंत मरिये आपले सुमियाची साकर नमान मरिये कृपेन बरयले समी तुजे संगाता श्रेमता तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो भगवंत मरिये मोफिया खाती आणि देवाचो पूत मनीस जालो नमान मरिये कृपेन बरयले समी तुजे संगाता श्रेमता तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो भगवंती देवाची महिमा विनंती कर प्रार्थुया येसू मिया बुडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुताक क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवानपणाच्या आनंदा आमी पावसे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सुमिया अमृफात आमे महिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या
देवा केल्या बुडव्या म्हज्या राखण्या सचीच्या दयेन म्हाका दिला तुज्या दबेन म्हजी मोतच वाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमे सरल्या बोवाटाचे आत्मे देवाच्या काकोतेन समाधानांती विषय घेऊन दे आमे एक आमच्या बापा एक नमामरी एक आनंद बापा या दोन्ही घरच्या मलगड्या अंतरल्या तांच्या पासत मागया आमचे बापा सरकींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारान जावं आमचो दिसपडतो राज आजम खाली आनी आमी आमची सुकलेला बक्षिता तशें आमची पास्ता बगोस आनी आमकां तळ्यान पडून नाका पूण वाचनांतले आमकां निवाज नमान मरी 1 रुपयान बरयले समी तुझे संगता श्रेमत तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या खुशीचे जेज मरे मोफिया खाती विनती कर तानी मरणाच्या वेळार महिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या ससनासो विषय उक्ती तांकां येसुमिया आनी निरंतर प्रकाश तांचे पंखय समाधानान ते विषय घेवन दे आमे आतां देवाचें उतार आयकुया कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रान 4:7 मनसर मोग सोसनीक मोग दयाळ मोग मोसोर करिना आपली बाडाय उलयना हांकारान भरना मोग मर्यादेविने चलना स्वंत आदाय सोदिना रागार जायना आपकार मनान दवरिना अन्याय पळोवन संतोष पावना बगार सत जिखलेलें पळोवन संतोष पावता मोग सगळें सोसून व्हरता सगळें सतमानता सगळें भरवसता आनी सगळें सांबाळ व्हरता देवाचें उतार हें देवाचें उतर आमी आयकल्या आनी ह्या उतराचेर नियाळ आमी करूंक प्रयत्न करया आज जेसन आनी मिशेल तुमी तुमच्या लग्ना कराराचो संभ्रम हांगासर चलयतात आनी ह्या देखून तुमच्या मोगाच्यांक तुमी येदोळसो आपोवणें दिल्लें आसा आनी तो संतोष तुमी आमच्या संगात वांटून घेवच्याक आशेतात आनी ह्या वक्ता तुमी आज लग्नाच्या कराराचो संभ्रम चलयतना ह्यो करार म्हणल्यार कितें म्हणलें एक समजूंक आमी प्रयत्न करया हे समजणी तांकां मात्र न्हय लग्ना सक्रामेंत जोडुल्ल्या आमकांय आनी जोडून आतल्ल्यांकी हे गरजेचेंच देखून आतां करार म्हणल्यार कितें हे दोळवरेक तुमी एक एकलीं आसल्यात देखून जर एक चलो एका चलयेचेर मोगार पडलो जाल्यार तांकां आमी कितें म्हणटा लवर्स म्हणटा न्हय गी तेंच काजर जाल्या उपरांत तें एक जोडें जाता तांकां आमी कितें म्हण आपयता गो बायल हजबंड वायफ अशें आमी आपयता तर करार जाल्या उपरांत न्हू काजर मुसर थंयसर आमी कितें म्हण आपोव येता इंग्लिशांत आतां एक शब्द आसा फियान्सी म्हणटात नाजाल्यार बायबलाचो शब्द घेतलो जाल्यार बेत्रोड कापल म्हण अशें आपयतात देखून हरी एका अंतांनी नांवां बदलतात जबाबदारी बदलता न्हय की देखून करार आनी हाची जबाबदारी कितें म्हणलें समजाचें जाल्यार एक निदर्शन तुमचे मुखार दवरूंक हांव आशेतां जेसन तुजे लागीं ड्रायव्हिंग लायसन्स म्हणी आसा गे आसा मिशेल तुजे लागीं ना ओके आमी केदळा ड्रायव्हिंग लायसन्स करूंक वेता तवळ आमी कितें करूंक आसा टेस्ट दिवंक आसा न्हय की देखून पयलेंच आमकां ड्रायव्हिंग लायसन्स मेळना पयलें तरबेती इल्लीशी जोडल्या उपरांत सुरवेर मेळचें LLR लर्निंग लायसन्स न्हय की जेसन वय ताच्या उपरांत आमी प्रवीणता जोडल्या उपरांत आमकां ड्रायव्हिंग लायसन्स मेळटा आनी केदळा LLR आसा तेदळा गाडी सोडूंक आडवरलां कित्याक जर कोणी आमचे कुशीन आसा जाल्यार आमच्या सांगात आसा जाल्यार गाडी सोडूंक बरें कळीत आसलो सांगात आसा जाल्यार तेदळा मात्र आमी गाडी व्हरूंक आमकां अवकाश आसा देखून थोडी शर्तां थंय आसात पूण आज तुमी तुमच्या कराराच्या संभ्रमांत आसात आनी आज तुमकां LLR मेळटा ड्रायव्हिंग लायसन्स न्हय समजलें म्हणजे चिंता ओके आज LLR मेळटा आनी उपरांत केदळा तुमी लग्नाच्या दिसा तुमी एकामेका भास दितात तेदळा तुमकां लायसन्स मेळटा आनी देखून त्या दिसांत तुमी सांगाता जियोंक आरंभ करतात हें समजलें म्हण हांव चिंता ओके देखून आतां करार म्हणल्यार कितें म्हणलें एक समजूंक प्रयत्न करया पवित्र पुस्तकाक आमी गेल्या जाल्यार पोरण्या तेस्तामेंतांत थंयसर साबार सोल्ले आसात न्हय की कित्याक म्हळ्यार सादारण इंग्लिशांत आमी वापरचे 2 शब्द एक एग्रीमेंट आनी एक कवनेंट करार म्हळ्यार कवनेंट तो एक ओपंद एग्रीमेंट म्हळ्यार दुसरेंच
एग्रीमेंट केदाळा आमी वापरता, केदाळा बिझनेस आमी करता, तो व्हड एग्रीमेंट म्हणलो शब्द वापरता. कित्याक एक काम आमी हातीन घेतलें तें जाता पर्यंत मात्र तें एग्रीमेंट. इतल्याच दुडवा भितर तें कर्सा भितर तें मुग्धाचें म्हणलें एग्रीमेंट. देखून जें काम थंयसर सोंपता तितल्यार एग्रीमेंट मुग्ध जाता. पूण जेन्ना आमी कावनेंट करता, ओपंद करता, ताका वेळ घडिना, अवधी ना, इतल्याच दिसा भितर मुग्धाचें म्हणलें कितेंच ना. तें आखेर पर्यंत उरता, शाश्वत उरता. देखून आज तुमी एकामेका कावनेंट करतात, एग्रीमेंट न्हय, हें तुमी उगडासान दवरचें. देखून जें कितें देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना हें म्हणच्याक आमी सांगचें ह्याच कारणा खातीर. तर हांवें येदोळूस सांगलें पोरण्या तेस्तामेंत थोडे दाखले आमकां मेळटात. थंयसर देवान नोये लागीं एक सल्लो केल्लो. कितें? संवसार आनी मुखार हांव नाश करचो ना. आनी देव ताच्या उतराक थंयसर विधेय जालो आनी तें ताणें शाश्वत सांबाळलें. उपरांत अब्राहमा लागीं ताणें सल्लो केलो, हांव तुजी संतत मळबाराच्या नेकेत्रां बरी, दर्या वेळेराच्या रेवे बरी वाडयतलो म्हणून. आनी तो ताच्या उतराक खरो उरलो. आनी उपरांत हेर ताणें सबार केलें. पूण इस्रायल पर्जन देवा लागीं एक सल्लो केलो, आमी तुका विधेय रावतले, तुवें दिल्ले उपादेश पाळटले म्हणून. पूण इस्रायल लोक चुकलो आनी देवा तावन पयस गेलो. ह्या वेळार तांचें जिवीत कितलें कश्टांचें जाल्लें म्हणलें आमकां बरें कळीत आसा. देखून आज तुमी करचो सल्लो, जर तुमी ह्या सल्ल्यांत एकामेका तीर रावतात तर तुमचें जिवीत शाबीत जाता. एखाद्या वेळार जर चुकल्यात तवळ इस्रायल पर्ज बरें जिवीत इल्लें कश्टांचें जाता, परत तें बांदून हाडूंक कश्टाचें जाता. देखून आज तुमी पांय तेंकतना, आज तुमी एकामेका भास दिता आसतना, आज तुमी एंगेजमेंट ओपंद करता आसतना तसो सर्वेस्पर देव तुमचें मुखलें जिवीत उपरांत काजरा उपरांतलो तुमचो संभ्रम आनी त्या संभ्रम उपरांतलें तुमचें कुटुंबा जिवीत शाबीत सांबाळूं म्हणून हांगा जमलेल्या सोमेस्तांच्या तर्फेन हांव तुमकां मागतां. तर आमी आतां उबी रावया आनी आमची मागणी सर्वेस्परा देवा समोर दवरया. सर्गींच्या बाप्पा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तुजो मोग गुंडायेन समजून तुजे परजेक त्या दैवीक मोगाचो अनुभव सोडूंक आदार दिशे तुजे लागीं मागता हांव. बापा, आमचे प्रार्थना आयक. बापा, आमचें प्रार्थना आयक. सर्गींच्या बापा, आज लग्नाचें करार संबंदच्या जेसन आनी मिशेलाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ताणें पवित्र लग्नाचें महत्व समजून तो संस्कार स्विकार करूंक फावो ती आत्मीक तयाराय करूंक कृपा दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. बापा, आमचें प्रार्थना आयक. सर्गींच्या बापा, लग्नाचो बेस स्विकार करूंक तयार करच्या तरण्या जोड्यांनी तांच्या लग्ना जिविताचें आपोवणें समजून तें स्विकार करूंक तांकां तूं धैर्य दी म्हूण मागता. बापा, आमचें प्रार्थना आयक. सर्गींच्या बापा, लग्नाचे सैरिके वरवीं लागीं आयिल्ली ही कुटुंबां सदां तुज्या मोगान तीर रावो म्हूण मागता हांव. बापा, आमचें प्रार्थना आयक. सर्गींच्या बाप्पा, हांगासर मिशेल आनी जेसनाचे लग्न करार संभ्रमूंक आयिल्ल्यांनी ह्या जोड्याक सदां उत्तेजन दिवन देखीवन क्रिस्तांव कुटुंब बांदूंक तांकां आदार दिशे मागता हांव. बापा, आमचें प्रार्थना आयक. आतां आमी सोम्यान शिकयल्लें मागणें म्हणून ही आमची सगळी मागणी ताका भेटोवन दिवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितां तशें आमचीं पातकां बगूस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिव नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आतां आमी मुदयेचेर आशिर्वाद करता. देखून न्हवऱ्यान आनी व्हंकलेन ती बास्केट हातांत घेवची. देवा आमच्या बापा, लग्नाचो करार संभ्रमच्या ह्या तरुण जोड्यान तांच्या मोगाचो गुर्तू जावन तांणी एकामेका दिवच्या मुदयेचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुवें तुज्या पुता जेजूचो आनी जेजून आमचो केल्लो उतरां व्हरतो मोग नियाळून त्या तरुण जोड्यांनी एकामेकाचो मोग करूंक आनी बेगीनच लग्ना संस्कारांत एकवटूंक संतोश भरीत जिणी जियोंक तांकां फावो कर. हें आमी तुज्या पुता जेजूचे नांवी मागता. आमेन. आतां आमी जेवणाचेर आशिर्वाद मागया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा, आज आमी तुका अर्गां दिता 3 वाजता. कित्याक जेसन आनी मिशेल हांकां तुवें लग्नाच्या करारांत सांगाता हाडलाय
आणि ह्या वक्ता ह्या संभ्रमांत आमकां तांणी आपयलां आसता. ह्या आपोवण्याक फाळो दिवन आज आमी हांगासर तांकां बरें मागोवंक आयल्या. आनी ह्या वक्ता ह्या कुटुंबान आमचे खातीर आयतें केल्लें हें जेवणाचेर तुजें आशिर्वाद घाल. जे जेवण आमी सेवताना आमचे मदलो मोग एकवट माया मोग वाडोवन दी सोडून दी. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. पाखेवोन कुटुंबां बेसाव आमचेर घाल. सोलोवच्या कामी देवाचे कुशे घाल. शिकय तूं आमकां बागी तुजी साल. वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काळ. जेजू तूं आमचो राय. मोरये तूं आमची माय. जुजे तूं आमकां जाय. मागतांव तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय. मोरये तूं आमची माय. जुजे तूं आमकां जाय. मागतांव तुमची ससाय. मोखाळ पुता सोवे आंकवार मोरे आशिर्वाद दीव आमकां. पंपय रोजारी सायबेणी बगेवन क्रुसाची कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन. तुमकां दोगांयकी म्हजें एक सवाल आसा. तुमी काजराच्या दोतोनीक गेल्यात न्ही वय तुमकां तें काल सांगलें दोतोनींत खंयचे म्हण एक 2 पॉयंट उडास आसात गी. 2 एक जावन आसा कम्युनिकेशन आनी एक जावन आसा मोग. सेम पॉइंट्स ना त्यांनी व्हेरी डिटेल प्रोसिजर सांगला बट ते पुरा डिटेल हांगा सांगून बरे वेन एक एस्केप जावन चाक व येदळूच तांणी तांच्या काजाराची दोतोन संपोवन तांच्या लग्न कराराचे दस्तावेज येदळूच तांणी भरती करन आज ती हांगासर आयती जाल्यान. तर मोगाचनो हांव एक घडी हे काजाराचे कराराचे दस्तावेज तुमच्या मुखार वाचतली. उपरांत दोन्ही कुटुंबदारांनी हांगासर मुखार येवचें आनी हे कराराचे दस्तावेज तुमी अदल बदल करचे. Mr. Jason Dantis, son of Mr. late Felix Dantis, Mrs. and Mrs. Loretta Dantis, born on January 7, 1991, baptized on February 16, 1991, residing at Moodbelle in the parish of St. Lawrence Church, Moodbelle, and Miss Michelle Morris, daughter of Mr. late Joseph Morris and Mrs. Helen Morris, born on August 2, 1994, baptized on September 8, 1994, residing at Muscat, Oman, in the parish of St. Peter and Paul Catholic Church, Muscat. मोगाचनो ह्या वयर दिल्ल्या दोगांय नांवाची आनी विळासाची तांणी दोगांनी एकामेका लागीं लग्नाच्या बेसांत एकवटतली म्हूण सांगून उतर भास दिल्या. आनी येदोळूच तांणी कराराचे दस्तावेज तांणी हांगासर भरती केला आनी ताका दस्खती तांणी घाल्या. हांव विनंती करता जोड्यांनी एक घडीभर हांगासर मुखार येवचें. तशेंच हांव विनंती करता मिशेलाची मम्मी मानेस्तेन हेलेन मोरस, तशेंच बाप्पू मानेस्त सिरिल मोरस आनी जेसनाची मम्मी मानेस्तेन लोरेटा दांतीस, तशेंच बाव जेसन दांतीस. दयकन तुमी एक घडीभर हांगासर मुखार येचें म्हूण हांव विनंती करता. 2 काळजां आज एक जाल्यांत, तशेंच 2 कुटुंबांय आज एक जाल्यांत. येदोळूच तांणी भरती केल्लें लग्न कराराचे ते दस्तावेज तांच्या हातांत आसा. हांव विनंती करता दोनी कुटुंबाच्यांनी जोड्यांनी सांगाता मेळून तें तुमी अदल बदल करच्याक.
विनंती करता सोमेस्त लागीं घट्ट दोन ताळयो आमी दिवया आनी आयच्या दिसाचे रास रास उल्हास आमी तांकां पाठोवया. येस ओडल तुम्ही म्हाका सांगलें तुमी दोगांनी व्हिडिओ कॉलर उलोवचें आसलें म्हूण सांगून. ओके म्हाका आतां जेसन आनी मिशेला विशांत फर्स्ट टायम आतां हांव आज पर्यंत दोन संगती मिशेला विशांत तुका कितें बरें लागलें आनी मिशेलान जेसना विशांत कितें बरें लागलें म्हूण दोन शब्द सांगायचे. ओके गे येस फर्स्ट कोणाक दिवया ओडोलतान जेसनाक दिवन आसा आतां मिशेला तावन आयकोवया न्ही गे वय. ओके जेसनाचे विशय हे ही इज व्हेरी केअरिंग अँड ही लुक्स व्हेरी नाईस. सो दीज आर द 2 points. मस्त आसा. एक सांगचें जाल्यार ते वेट करता म्हजे आन्सर काल येता गिव अ टायम पेशन्स आसा म्हणटात आनी केअरिंग. ओके तर दोगांय ते कॉमन आसचे केअरिंग ती एकामेकाचो मस्त मोग करतात आनी एकामेकाचो मस्त केअर करतात. तुम्ही दोगांयनी उलोवन आज हांगासर पावल्यात वैगी वय. आनी एक सवाल आसा तुमचे कडेन. रिंग आमी रिंग फिंगराक घालता कित्याक हातांत 5 बोटां आसात नेंगी पूण घालचे रिंग फिंगराक कित्याक कोणाक म्हणे गोत्ता सागी. येस ह्या सवालाक आन्सर ऑडियन्साक गोत्ता आसा कित्याक म्हळ्यार तांतूं थोड्यांक एक्सपिरियन्स आसा न्ही. म्हाका तेंच्यान एक्सपिरियन्स आसलें तावनून तर म्हाका आन्सर मेळ्ळें. कित्याक गी म्हळ्यार रिंग फिंगराचे ती शीर एक कनेक्टेड ती हार्टाक कनेक्ट जावन आसता खंय त्या देखून आमी रिंग फिंगराक घालची. आज पर्यंत तुमी पयस आसल्यात व्हिडिओ कॉलान उलोवन आसल्यात पूण आज तावन ती तुमची मुदी तुमी हाताक घालतना तुमचो सांगात तुमी केदाळय मिशेलाक जेसना सांगता जेसनाक मिशेलाक सांगता केदाळय तुमी तुमचो सांगता आसतात वैगे वय. तर हांव विनंती करता तुमच्या दोगांय लागीं थंयसराची ती सोबीत मुदी तुमी एकामेकाक तुमच्या हाताक ती नेटोवच्याक. येस मोगाच्या न्हू आमच्या जोरान ताळ्यांच्या आवाजान तांकां परत एक पटी आमी उल्हास पाठोवया. ओके आज हांव तुमकां मस्त क्वेश्चन विचारता नेंगे वय पूण तुमी आन्सर करीजे. काल्याक म्हळ्यार आन्सर तुमकां दोगांक गोत्ता आसा आमकां कोणायकी काल आन्सर गोत्तू ना त्या देखून हांव तुमकां सवाल विचारनंत आसता तुमी आन्सर करीजे. तुमकां गोत्ता आसल्यार तुमी आन्सर करियेत पळया टाली जाता गेमन. ओके ओके तर म्हजे आनी एक क्वेश्चन तुमच्या दोगां मदें कोणे फर्स्ट आय लव यू म्हूण सांगल्लें. ओगेत रावला सर पळय कितले सभेत. ओके फर्स्ट आय लव यू सांगले जेसनान. तुमच्या दोगां मदें कोण शॉर्ट टेम्पर्ड कोणाक वेग्गी राग येता वेग्गी ओके वेग्गी राग येवन सो मिशेलाक पूण कोण वेग्गी सॉरी म्हणटा. ओके तांणी झगडें करचें मात्र तांणी सॉरी म्हणच्या स्टेजाक ती पावोन हांव काल्याक ओडोल पाद्रापान सांगलें तांकां एल मेळ्ळा मात्र ते पुरते ते लायसन्स मेळ्ळे उपरांत मागीर ती सॉरी विचारतात. ताच्या पयलें ती सॉरी विचारनात. कितेंय जावन आज तुमची अपूर्बायेची तुमच्या एंगेजमेंटाची केक हांगासर रेडी आसा. विनंती करता तुमी दोगांयनी हांगासर येवचें. परत एक पटी हांव विनंती करता दोनी कुटुंबाच्या संध्यांनी एक घडी मुखार येवचें आनी तांच्या संतोशान तुमी वांटेली घेवचें. घट्ट ताळ्यो दिवया. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations.
congratulations and jubilee as can be. Who could believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness happened before I met you. That's when I let you into my heart. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. Who could believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented. दोन कुटुंबा हांगासर एक जाली हो तुमचो बांद आनी हो तुमचो मोग 100 वांट्यांनी वाळोवन दी आनी ससनाक जियोन दी म्हणलो आमचो समेस्तांची आशा जावन आसा. देव बरें करूं. जेसन आनी मिशेल थंयच रावा. तुम्ही तुमची बसकां स्वीकार करियेत. ओके, फर्स्ट सेलिब्रेशन जालें. आज ह्या कुटुंबाक दొడ్तो संभ्रम आसा. कोणी गेस करतात गे कितें म्हणून? एनिवर्सरी. ओके, कोणाची एनिवर्सरी? शॉन आणि रम्या मिशेलाची काजिन्स ती आसात आणि तांची 10th वेडिंग एनिवर्सरी. 10th वेडिंग एनिवर्सरी ती आचरण करतात आणि मिशेल भाऊ ओडोलत म्हाका म्हणाला म्हज्या काजिन्सांचे एंगेजमेंट आसा तेही म्हाका सेलिब्रेट करीचे म्हणून खंडीत जावन हांव अवकाश दितली. दयेकरून तुम्ही मुखार येवचे दोगांयनी. तुम्ही ते हाची चोरी तुमच्या हातान घेवची आणि मोगाचो संकेत जावन परत एकपटी ती केक कातून तुमचो मोग तुम्ही आदल बदल करचो. आणि त्यांच्या लग्न जिविताचे रास रास उल्हास आम्ही तांकां पटोवया 10 वर्सांच्या एनिवर्सरीचे. येस, देव बरें करूं. तुमची बसकां तुमी स्वीकार करची. भोव रुचीक आनी वायन घेवन ओवर टू सेंट एंटनीज केटरेज. Madness, heaven, sin, saw you there and I thought, oh my God, look at that face. You look like my next mistake. Love's a game, wanna play. New money, suit and tie. I can read you like a magazine. Ain't it funny? Rumors fly, and I know you heard about me. So hey, let's be friends. I'm dying to see how this one ends. Grab your passport and my hand. I can make the bad guys good for a weekend. So it's gonna be forever, or it's gonna go. आम्ही मंगळूरगरा सभा रीती रिवाजी पाळता वैगी खंयच्याय कार्यांत आम्ही जोड्याक जावन दी कोणायकी जावन दी बरें मागचें आनी बरी भलायकी मागची आमची भोव अपूर्बायेची एक रिवाज आमी आदीन तावन पाळन आयल्या. वय आज जेसनाक आनी मिशेलाक बरें मागच्याक आमचो मेस्तां तर्फेन तांकां बरी भलायकी मागच्याक तांच्या मुख्य फुडाराक तांकां बरें मागच्याक कुटुंबाच्या वडिलांनी एका निपूण व्यक्तीक तांणी विंचून काडला आनी ताची वळख तुमकां सुमेस्तांक कर दिवच्याक हांव भोव संतोष पावतां आनी व्हरतो अभिमान म्हाका भोगता. आमचे सांगता आसात मानेस्त लॉरेन्स नॉर्बर्ट सिक्वेरा गांवांत कायकंबाचे ते जावन आसात. 18 वर्सां तावन ते ह्याच इगर्जेंत
स्वाकुशेन ते सेवा दिवन आसात इगर्जे खातीर तांची विशेष सेवा ते खंयच्याय की ना म्हणून आसतना हर एका तांच्या ऍक्टिव्हिटीसान जावन दी ते मुखार आसात तांचे मुखेलपण मस्त आसा इगर्जेंत आनी गेस करयत गी हांकां कितल्या वर्सांचे लग्न जिविताचे एक्सपिरियन्स आसा म्हणून कोणाय की गेस करयत गी 39 ओके 50 ओके आनी कोणी गेस करतात गी ओके ह्या मानेस्ताक 40 इयर्साचे काजरी जिविताचे एक्सपिरियन्स आसा वय आनी हांकां कृषींत भोव इंट्रस्ट आसा केदाळ पळय तांच्या घरांत जावन दी इगर्जेन जावन दी खंय तांकां कृषी करचें म्हळ्यार तांकां भोव संतोशाचें जावन आसा आनी हांकां 5 जाणां भुरगीं आसात पळया कितले अपूर्वायेचे कुटुंब आनी खंडीत जावन आज मिशेलाक आनी जेसनाक बरें मागोवंक निपुण व्यक्तीक तांणी विंचून काडलां वय तर मोगचनो आमच्या सुमेस्तांच्या हस्त्या मुखामळ सवे गौरवसो स्वागत आमी दिव्या मानेस्त लॉरेन्स नॉर्बर्ट सिक्वेरा ओवर टू यू सर देव बरें करूं विल्मा म्हजी वळख करून दिल्याक पयल्या सुवातेर धन्या देवाक अर्घां दिता ह्या दनपारांच्या वेळार मोरासा गेल्या कुटुंबाक आनी दांती गेल्या कुटुंबाक संतोश भरीत मुदयेचो दीस कुटुंबाची आमी मोगान धांवत आमी पयस लागीं धांवन एकवटल्या आमच्या भुरग्यांक मुदयेचो दीस म्हणून आमकां कुटुंबान संतोश हांव पयल्या सुवातेर सत्संगाचो विशय मागता फेलिक्स दांती आनीक म्हजो फ्रेंड जोसेफ मोरास तांच्या भुरग्यांच्या ह्या संतोशांत सर्गराजांत तांकां देव शांती फोव करून दी म्हणून मागता दांती गेल्या कुटुंबांतय ताणूं मोठवी वळख करून दिवची जाल्यार लोरिटा बाई सालोरेस म्हणजे बोळये आमच्या जेसनाची मम्मी तिणें ताका ताचें बरें शिकाप दिवन बऱ्या पावंडाक आपल्या बापाय सवय आसता उपरांत नातले दळा तिणें ताका तसो पोस्ट करून मुखल्या फुडाराक पावयलां सांगताच तिच्या सांगतान एक पूत आसा जॉन्सन दांती हांची ही दावन आसा ते दोगां भुरगें एका ल्हान कुटुंबांत आनीक आमी केदाळाय आशेवचें ल्हान वस्तू चड अर्थ भरीत म्हणून पूण हांचो मोग एकामेका म्हाकाय साल रसाची पिरगज म्हळ्यार आदी व्हरतो मोग कित्याक म्हळ्यार म्हजी व्हंकल साल रसाच्या पिरगजीस हाडिल्ली 40 वर्सां आतां सांगिल्ले बरी म्हज्या 40 वर्सां लग्ना जिवितांत 40 वर्सां रनिंगार आसा तुमकां ह्या वेळार बरें मागता आसतना देव आमच्या जयसनाच्या आवयक आनीक भावाक बरें मागता सांगता जयसनाक बरें तो आपलें शिकप हॉटेल मॅनेजमेंट जावन मोरक्कोंत चॅप जावन वावर करून आसा आनी ताच्या फुडाराक जावन ताणें 80 दिसाक राखून रावली घडी देवान ताका अधिवर्त्य मोगान फोव केल्या आनी ह्या फुडारान तांकां आज उडोवलो दियोकोण बापान म्हणल्या बरी हांव ब्रह्म बापा कडेन सल्लो केल्लो तिरासेनेन पाळोवंक मनशाक दिल्लो अवकाश देवा आनीक मनशा मदलो आज देव आनीक मनशा मदलो संबंद वाडोवंक सोम्या मुखांतर मंदमेंत आनीक सक्रामेंत दिवन आमकां घडीत केल्लो हो अवकाश आमी घडसूंक तुमी बेविश्वासी जाल्यार आपूण तुमकां विश्वासी म्हणलो देव सदांच आमच्या जिवितांत विश्वासून रावंक तो सदांच विश्वासी देखून आमी 2 कुटुंबांतय जावन एक जाता आसतना ताचें उतार जावन आसा तुमी एकामेका विश्वासून रावा संवसारांत सर्ग बांदा ताच्या एकाच पुताक फाटल्या 3 दिसां पयलीं आमी
नातालांच्या संतोषांत वांटिली जाल्ली हांव मुखल्या नव्या वर्साक आमी मेळ दवरता आसतना ह्या संदर्भात आमी सगळां मेळोन मुदयेक एकवटले बरे तांच्या जिविताच्या लग्नाच्या एकवटाक आमी एकवटतले हांव 4 तारखेक. पूण तांकां बरें मागता आसतना सांगात आमचें मिशेल तें म्हाका चड मोगाचें कित्याक म्हळ्यार म्हज्यात फ्रेंड आनी म्हजो शेजारी. एका वाटेन म्हणचें जाल्यार एकदम सत्य मनीस तो. म्हजे कडेन हर एक वस्तूय वांटून म्हळ्यार बरी सुखान दुखांत वांटेकन खाण गेले बरी. जोसेफाक आमी दुजे म्हणटाले मोगान आनी म्हज्या मोगाचो मित्र जावन आसा आनी ताका एकच भुरगें. आनी सांगता आमची हेलेन बाय ती तशीच समाधानी आनी सत्ती. कशें मिशेल आमचें खंयच्या उतरां की बोट जोगता आतां आपल्या जावच्या पतीक ताचे थंय कितें आशेता गी तें जावन कितेंच मुखार वचोंक म्हूण चिंतिना. हें जावन आसा तोडपण. एका चलयेन जर तर आपल्या दादल्याक बरो अवकाश दिल्यार बरें कुटाम बांदूंक रुता करूंक अवकाश जावन आसा. एक चलयेचें उदाहरण धरल्या थंय कितें तूं खुशी व्हरताय ताका हांव ओप्पाता म्हणलें. हें जावन आसा चलयेचें उतार. कित्याक तें उतार आमच्या बाई मिशेला कडेन आसा. कित्याक म्हळ्यार ताचें हर एक उतरां हांव ल्हानटावन ताका पळयतां तें मस्कटांत व्हड जावन जियेल्लें भुरगें पूण आवय बापायच्या कालतेपणाक कुटाम एकवटोंक सैरिकेचो संबंद जोडोंक बऱ्या वावरार आसा. पूण ताची आशा जावन आसा वडिलांनी कितें जोडी करचें देव ताचेर आशिर्वाद घालता बरें कुटाम बांदता म्हणलें ताच्या आशे प्रमाणे कुटुंबा जिविताच्या शिकवणे प्रमाणे आमकां कितें पवित्र सभेंत दिल्लें नियमां पाळण हे धर्मसोरो जियेल्यांत गी. आनी मुखल्या तुमच्या जिवितांत कितें आमकां दिल्लीं नियमां जरी तर तुवें तुज्या मम्मीचो मोग केल्ले बरीत तूं जर तर तुज्या सासूमायक तुजी मम्मी म्हूण चिंतशी तुजें जिवीत एक गुलाबाच्या फुला बरें फुलतलें आनी दाराळ मापान तुका आशिर्वाद मेळटलो. भुरग्या बाळांचें देव संपूर्ण रितीन घर भरतलो. सांगात आस जैसन आतां तांकां आदार म्हणलो तांच्या कुटुंबा जिवितांत तुमचो जावन आसाय. कित्याक म्हळ्यार चेडोय तेंच चेडूय तेंच. ह्या खातीर म्हजी खालती विनंती म्हजो इश्ट हेंच आशेता. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या भुरग्याक बरें दवरलें बरी आपणाची पतीन ताच्या आंडार ताणें कितें आसलें हर एका मापान आपल्या भुरग्याक ताणें बरें जायजें म्हणलें चिंताप ताणें केलां. हेंच म्हजो उलो जावन आसा. कशें तुज्या मोगाच्या पतीनीक तूं आशेताय पळयताय तुज्या आवयक कशें तूं मोगान पळयताय तशेंच तुजी सासूमाय तुज्या आवयच्या जाग्यार आसूं दी म्हणून आमा समेस्ताचें मागणें. कित्याक म्हळ्यार हें जावन आसा कुटाम. आमचो देव खालतो आनी बळो. पळया सगळो सृश्टीचो तो राय जाल्यारय आपल्या परजेक ताणें विंचून आपूण जावन ल्हान जावन येदोडलो राय मनशा कुळाच्या बाचावे खातीर मनशाचें रूप काणून म्हज्या आनी तुमच्या मुखार येवचें आमचें भाग हर एकल्याक पावो जावना. पूण हेंच घडीत देव आमकां जिवितांत सासणाचें जिवीत आसा म्हणलो भरोसो दिवन हीं कुटुंबां संवसारांत सर्गाची कुटुंबां जावन दीत आनी वो सर्गीचो संतोश तुमच्या कुटुंबांनी मेळोवन दी. हर एकल्याचें मागणें आमचें हेंच जाय. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमी ह्या माध्यमाच्या मुखार हर एकाच्या वस्तूंच्या मुखार धांवता मेडलां जोडता रँकां काडटा पूण आखरेक येता आसतना खाली हातांनी येता. भाव भयणीनो हें जावन आसा आमचें लग्ना जिविताचें सोम्यान दिल्ल्या ह्या मिसावांत आमी जर तर वांटेलीं जाल्यार वर्तें बेसांव
तुमच्या मुदयेच्या थंयतान आराम जाल्ले अखेर 100 वर्सां पर्यंत देव आवक दिवन दी बरें तुमच्या जिवितांत फावो जावन दी आनी आमचे समेस्तांचें मागणें जावन आसा. ह्या मरयेच्या पांयां तळा थांय थावन पुरवांसाल रसाच्या पांयां तळा तुमच्या लग्ना जिविताचें जिवीत मेट दवरतना तुमी उडास दवरया. पयलें बरोसो मोग आनी एकवट. ह्या एकवटांत तुमी एकामेकाची झडती करिनाकात. एकामेकाचें उणेपण पळोवंक वचनाकात. तें तुमी भरती करा. उणेपण आमचें देव भरती करतलो. झडतेक म्हाका सोड म्हणटा देव. देखून ह्या खातीर म्हजी खालती विनंती कुटुंबाच्या जिवितांत तुमी फुलचें जाल्यार देवाचो तशें मलगड्याचो आशिर्वाद तुमी जोडा आनी तुमचें मुखलें जिवीत देव आशिर्वादांनी भरतलो. न्हंयतान वळोवन दर्याक शेरवाल्ल्या बरी तुमचें जिवीत जावन दी म्हजें आनी आमा समेस्ताचें मागणें. सांगाताच हांव आज 2 उतरां उलोवंक आशेतां. आज सिरिल मॉरस ताचो बापल्यो बापायच्या जाग्यार रावून आनी ताची मावशी आवयच्या जाग्या बरी रावून तांणी बरो सहकार दिला. आनीक दुसरो भाऊ ना म्हणून आमच्या मिशूक कंत ना. कित्याक म्हळ्यार संतोश आनीक मागीर ताची भयणी बऱ्या रितीन आमचेंत भुरगें म्हणल्यार सांगात दिवन तांच्या तोंडार तो परजळ पळोवन तांच्या कुटुंबांत मिशूच्यो संतोश पळोवन परतो संतोष भोगता. देव आमा समेस्तांक हो एकवट समेस्तांक आमच्या लग्ना जिवितांत आमी जोडचें जावन आसा. पयलें बेसांव देवाचें. उपरांत ग्रेस्त गाय कितली जोडल्यार आमी हांगात सोडता. देव आमकां लग्ना जिवितांत बरें केल्लो देव आमच्या कुटुंबा जिवितांत भुरग्यां बाळांतय समेस्तांतय बरें दिवन दी. आमा समेस्तांच्या मागण्या सवें बेसांवां सवें तुमकां तुमच्या फुडारांत जैसन आनीक मिशू तुमकां बरें मागता समेस्तांच्या नांवान. वायनाचो हात आमी वायनाचो ग्लास आमी आमच्या हातान घेवया. आयिल्ल्या सर सैर्यांनी मोतींत आमी कितें चिंत्या? मोतींत आमी बरेंपण चिंत्या जेसनाक आनी मिशेलाक आनी तांच्या मुखल्या फुडाराक बरें मागून चियर्स म्हणया गी. आयकोना. इन द काउंट ऑफ 3, 2, 1 घट्ट सांगा पळया. चियर्स. येस तुमच्या हातांत आसो भलायकेचो वायन तुमी संवसो. देव बरें करूं. Asa एकामेकाच्या मोगान गोपान विचारूंक आशेता सांगातान केन्ना जेसू तूं म्हज्या जिविताची आशा पुरसोडी सोकाची सुर्याची तूं किरणां. आज होकलबाय हांगासर माटवाक 11:15 पावला. पूण आमचो नवरो इल्लोसो वेळ जाला. कित्याक? एक चूर वेळ जाला. कित्याक? नवऱ्याची एक गाडी इल्लेशा पाटी उरल्ली काही वय गी. कित्याक पाटी उरल्ली तुमी सांगतात गी? गिफ्ट हाडूंक वय. आमचो नवरो आयच्या होकलबायेक मोगान मस्त काणीक हाडून आयला आनी ती काणीक त्या गाडयेर इतली बरल्ली गी ती गाडीत तूं सोडोना. मुखार वचोंक मस्त बोंग जालें दिसता न्ही. तशें एक गाडी लो सावकासेन पाटी येवन हांगासर पावली. पूण वेळार हांगासर पावल्या की तेन जावन हांव विनंती करता जेसन तुवें हाडली ती मोगाची काणीक मिशेलाक तुज्या हातांत हांव तुवें दिवनशाक. कुटुंबाच्या सर स्त्रियांनी मुखार येवचें आनी जे कितें तुमी मिशेलाक मोगान हांगासर हाडलां तें तुमी हस्तांतर करचें. तशेंच हांव विनंती करता मिशेलाच्या कुटुंबाच्या स्त्रियांनी तुमी हांगासर मुखार येवचें आनी मिशेलाच्या तर्फेन तुमच्या हातान ते काणीक तुमी स्विकार करची. जेसन कोणाक राखून आसा गट्ट ताळयो दिवया. मोगाची काणीक जेसनान मिशेला खातीर आज हांगासर हाडल्या.
ओके एक मिनिट तुमकां एक म्हजो सवाल आसा कितलो वेळ जाय तुमकां साडी न्हेसोवंक हाफ एन आवर देवा मुझे तर आमी कालें करचें हाफ एन आवर तितलें पुरो ना न्ही ओके सड्ड म्हळ्यार एक 10 मिनिट्स हांव तुमकां दितां 10 मिनिट्सा भितर तुमचे कितें पुरो स्किल्स आसात पळय पुरो यूज करून तुमी मिशेलाक सुबीत करून साडी न्हेसून पाटी हांगासर आपण हाडीचे ओके गी ओके हांव विनंती करतां न्हवऱ्याचे काजीन भयण डिविना हांगासर आसा मिशेलाचो हात धरून तुमी आपण व्हरच्या देव बरें करूं परत एक पटी स्नॅक्स आणि ड्रिंक्स तुमच्या मुखार घेऊन येतात ओव्हर टू सेंट अँटनी केटरर्स It's kind of funny how life can change, can flip 180 in a matter of days. Sometimes love works in mysterious ways. One day you wake up, gone without a trace. I refuse to give up, I refuse to give in. Now you're my everything. I don't wanna give up, I don't wanna give in. So everybody sing. One love for the mother's pride, one love for the times we cried, one love, gotta stay alive, I will survive. One love for the city streets, one love for the hip hop beats, one love, oh I do believe one love is all we need. Night out, still wide awake. Think this is for more than I can take. I thought my heart could never break. Now I know that's one big mistake. I refuse to give up, I refuse to give in. Now you're my everything. I don't wanna give up, I don't wanna give in. No, no, everybody sing. One love for the mother's pride, one love for the times we cried, one love, gotta stay alive, I will survive. One love for the city streets, one love. होकल बावई रेडी जावन येवंक आनी इल्लोसो वेळ कान घेता ते दोळ मुसर आमी इल्लेशे गेम खेळयांगी टेंशन करनाका हांव कोणायकी मुखार आपयना कोणायकी कश्टी ना बसले कडेनच आमी गेम खेळया ओके गी ओके न्ही ओके सो फर्स्ट गेम अशें आसा काजारी जाल्ले जोडी आसात न्ही हांगासर आनी तुमकां रेस्पेराच्या दिसा मुदी तुमी आदल बदल करतात सो त्या रेस्पेराच्या मुदयेंत भितरल्यान डेट घालून आसतात तुमचे रेस्पेर जाल्लो दीस डेट तुमी घालून आसतात सो ती कोणाची ओल्ड पोरणी डेट आसा गी म्हळ्यार मस्त आदली डेट आसा गी चेक करा तुमच्या हातांत रेस्पेराची मुदी आसल्यार ती काडून एक पटी चेक करा ताच्या भितर डेट घालून आसात 1992 डेट 34 मंथ 34 92 आसा की ओल्ड आसा की ओके अंतु डेट ना डेट घालू ना ओके तंतु डेट म्हाका दिसाचे ओके 1992 आसा ताचे की ओल्ड आसा की 88 आसा 92 हांगा 88 आसा 91 80 सिरीज नातल्यार सकेल 85 आसा
21/1/1985 85 असागी ಹೊಕ್ಕಲ್ನೂರು 82 असा हंगा ओके वेरी गुड ओके 27/5/1982 82 अच्छा की दुसरी डेट असागी तुम्ही दोघांय हंगसर असात गी ओके सो तुम्ही पूर्ण रिंग चेक केली मू 1982 मोस्ट ओल्ड डेट सो ह्या गेमचे विनर जावन आसा तुमचे नाव स्टेला डिसोजा गट्ट दोन ताळयो आमी तिका दिवया कंग्रॅच्युलेशन्स स्टेला डिसोजा तुमकां ओके आमी सेकंड गेमाक या परतून हांव तुमकां कोणाक क्वेश्चनां येते ओके हे गेम कितें गे म्हणून सांगल्यार हांवें म्हज्या फोनार एक पद नोट केला ओके म्हज्या फोनार हांवें एक पद नोट केला आनी त्या पदांत मोग म्हणले एक शब्द येता तें पद खंयचें म्हूण तुमी गेस करीचे ओके कोण फर्स्ट गेस करतात कोंकणी पद दोन लाईन सिंग करियात गी मोग तुजो कितलो आशिल्लो तितलोय लाभोंक ना म्हाका परतून हांव जल्मोन येतलो मोगाक मेळोन तुका येस हे सॉंग बरयल्लें जावन आसा विल फेरे बिंबस आनी कोणाक गेस करूंक आसा गी बट ते आन्सर रॉंग सो कोणाक गेस करूंक आसा गी मोगणे मै पास मनशाचे शगोन मनशाक हुकलता रागाने मोसोर हावगून ताचे ताकास फकरता मोसरी मनशाक कितें सांगतो तुजेर उसळता रागिश्ट मनशाक कितें सांगतो तुजेर कुबळता ना मोसराक वकात ना मोसराक वकात ना मोसरी मनशाक दुसऱ्यांचे बरेपण पळोवचे सकत ना ना मोतीक परसत ना ताच्या चिन्नाक हरकत ना मोसऱ्याक फोंडांत पोरल्यार लागशिल्ल्या दुसऱ्यांक बरकत ना ओके नेक्स्ट कोण गेस करतात हे पद मस्त ओल्ड न्ही आनी मस्त ट्रेंडिंग न्ही सो मिडलार आसा ओके मोगना म्हणून हाय मोगा वेंकेलो गो तुजो हे तुजें सुंदर तोंड पळय मोगा सोपेतलो उजो आयसो दीस कितलो ल्हान हो आसतना तूं लागीं आयसो दीस मोगा बुडतलो फाल्यां सो येवन दी बेगीन हाय आयसो दीस मोगा बुडतलो फाल्यां सो येवन दी बेगीन मोगना म्हणून हाय मोगा वेंकेलो गो तुजो हे तुजें सुंदर तोंड पळय मोगा सोपेतलो उजो हे पद विल्फेचेंच ओल्ड वन येस विल्फी आबाचें पद सो नेक्स्ट कोणी गेस करतात गी ओके हे पद सबार जाणां गायतात फेमस पद हे आनी हे पद एका स्त्रीयेक वर्णून बरयलां सोरिया सोरिया मोग तुजो हांवें केलो मारिया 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 तुजो मोग हांवें केलो काळीज म्हजें तुकाच दिले तूं सोपनांत येताय मोजा पतीन जावन येताय केदाळा ओ मारिया
मोगाच्या मारिया परजळच्या सूर्या हात मजो धर यो बराबर मजे घर तुझे कर मारिया. ओके नेक्स्ट कोणी गेस करतात गी ओके हांगसर ओके तुमचं नाव. रोजलिन मुझे मोगाचे सोबीत बांगड्या केसांचे सोयताना दिसता सगळेच ते किरणाळ सूर्याचे माणिक आपुरबायेचे रूपनांज सरक्याचे देवन माका निर्मिलले चढ मोगाचे. ओके दुसरी कोणी हांगा गेस करता म्हणले कोणी गेस करतात गीताई सेम ओके सो येदोळ मुसर सिंग केल्ल्यांत म्हाका ते येदोळूच ती जाप मेळ्ळ्या ते पद म्हाका येदोळूच मेळ्ळा ते जावन आसा. रोजलिन म्हज्या मोगाचे सोबीत बंगरळ केसांचे सैतान दिसता सगळेच ते किरणाळ सूर्याचे माणिक आपुरबायेचे रूपानांच सरक्याचे देवन म्हाका निर्मिलले चेड मोगाचे. येस तुमचें नाव. रेश्मा सिक्वेरा ह्या गेमाची विनर जावन आसा. घट्ट 2 ताळयो आमी तिका दिवया. कंग्रॅच्युलेशन्स रेश्मा तुमकां. मोगच्यानो तिच्या माथ्यांबर फुलां आनी गळ्याभर भांगार आनी आंगभर साडी न्हेसोवन परत एक पटी होकलबाई रेडी जाला हे वेदी सोबोवच्याक. तर आमच्या सर्वांच्या जोरदार ताळ्यांच्या आवाजान परत एक पटी होकलबाईक वेदीक स्वागत करूया. घट्ट ताळयो दिवया. पकली तू फुलाची सोबाय गुलाबाची तू कासे पिंजरायता रानी मोजी गोतू कितले सोबीत गोतू तू कासे नियालता. ओके सोमेस्तानी तुमचे बसकान स्वीकार करचे. कशें दिसता आमचे होकलबाई सोबीत दिसता नंगी. ओके आमी केविना कडेन आमी जेसना कडेन विचारया. जेसन कशें दिसता होकल. कालेंगी चूर उणेपण आसा. कालेंगी चूर उणेपण दिसता खंय. काले उणेपण दिसता. काले उणेपण दिसता. ये वय जेसनान आनीक मोगाची काणी मिशेला खातीर सांगन आसतना हाडल्या ती तो दिवंक कशें येता. सो ती सोबयतना जेसनाक समाधान जायत नंगी. वय तुज्या मोगाची काणीक तुवें मिशेलाक दिवची. भारी खुशी झाली मिशेलाक. गट्ट ताळयो आमी दिवया. ओके जेसन आतां कशें दिसता. आतां सोबीत दिसता नंगे. वय घट्ट 2 ताळयो दिया पळय तांकां. वय हांवें येदोळूच म्हणलें बरी आमी कोडयाळगळा साबार रिती रिवाज्यो पाळटाव. आज हांगासर 2 कुटुंबां एक जाल्यांत तांचो बांद एक जाला. विनंती करता दोनी कुटुंबाच्यांनी हांगासर मुखार येवचें. तुमचो पान पडुतकाचो तंबी आनी चेंबू घेवन तुमी हांगासर मुखार येवचें. दोनी कुटुंबाच्यांनी वय तुमच्या हातांत आसो तो मान पान पडुतकाचो मान तुमी एकामेकाक दिवन आदल बदल करचो.
मुखार या घट्ट पोटलून धरा पळ्या पोटलून धरणे किस दिया हेच तुमचं हो बांध 100 वांट्यांनी गट जाऊन दे म्हणलो आमचं समेस्तांची आशा जाऊन असा येस देव बरें करूंक तुमची बसका तुम्ही स्वीकार करची येतूच आमी हांगासर 2 गेम्स हांगासर खेळयल्ले त्या गेमाची विनर जावन आसात मानस्तेन स्टेल्ला डिसोजा तुम्ही हांगासर मुखार येवचे तशेंच रेश्मा सिक्वेरा दोगांयनी हांगासर मुखार येवचे तुमचें इनाम तुमी आपणावचें घट्ट ताळयो दिवन तांकां आमी उल्हास पाठोवया कंग्रॅच्युलेशन्स मिस स्टेल्ला डिसोजा तशेंच मिस रेश्मा सिक्वेरा मोगच्छानो जेवण आयला वेळ आयला जेवणाचो ताच्या की पयले हांगासर मिशेल बायन म्हाका सांगलें सक्कड ओवळी मोगान हांगासर आयल्यांत वेळान हांगासर पावल्यांत म्हूण सांगून हांगासर तुमी आयल्याक तुमकां सुमेस्तां की मिशेला तर्फेन आनी ताच्या दोनूय कुटुंबाच्या तर्फेन तुमकां देव बरें करूंक म्हणटा नवी सैरी हांगासर आसात तुमकांय हांव मिशेलाच्या कुटुंबांत हांव देव बरें करूंक म्हणटा तशेंच आमच्या मदें गात आसात रोज एरेंजर्स भोव अपूर्बायची वेदी हांगासर तांणी सोबयला सोबीत आसा तांकांय हांव देव बरें करूंक म्हणटा तशेंच फोटोग्राफी हांगासर आसात रोशन मोगारनाड अँड टीम तुमकांय हांव कुटुंबाचे तर्फेन देव बरें करूंक म्हणटा तशेंच भोव रुचीक जेवण तयार केल्लें जावन आसा सेंट अँटनी केटरिंग तुमकांय हांव देव बरें करूंक म्हणटा तशेंच सावंड्स आनी DJ हांगासर आसा जे सावंड्स तुमकांय हांव काळजान तावन देव बरें करूंक म्हणटा हांव विनंती करता घरचो कारभारी दया करून तुमी हांगासर मुखार येवचें आनी हजर आसच्या सुमेस्तांक जेवणाक उदक दिवचात ओगशानो आतां तुमकां जेवणा उदक नव्या सैऱ्यांक वाडेकारांक कुटुंबादारांक आमा समेस्तांक सैऱ्या देरां हें जेवणा उदक हांव दिता देव बरें करूं समेस्तांक जेवणाचें उदक पावलें म्हूण चिंता देव बरें करूं आतां गुरकारान तुमकां समेस्तांक जेवणा उदक फावीत करतली हांगासर मिशेल आनी जेसनाच्या मुदये कराराक आयिल्ल्या तांच्या मोगान आमी हांगासर आसा आनी तांणी जेवणाक आमकां उदक दिलां तुमकां समेस्तांक जेवणा उदक आयलें Don't kick no lines. Just a damn goofy.
usando el popa. Oh, we the back in a day. Go sweaty fast a day. Show your love from the floor, na na na, go na na na. Oh, we the love cast a day. We got it up in it. Show your love from the floor, na na na, go na na Have you ever been with somebody that makes you feel wild? You couldn't beat this at all if you tried. In the darkest of nights when our bodies collide, that love that is so hard to find. No lo puedo negar, en mis sueños estás. Este juego me vuelve a atrapar y me gusta, no quiero escapar. Dime cuál es tu plan, a dónde quieres llegar. Tu fuego me vuelve a quemar y yo, I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. It's true, I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. I wanna get wild with you. It's inside us, it's out of control. Which way to go, we never know. Now you take me to places never been before. I can take it no more, I'm yours. No lo puedo negar, en mis sueños estás. Este juego me vuelve a atrapar y me gusta, no quiero escapar. Dime cuál es tu plan, a dónde quieres llegar. Tu fuego me vuelve a quemar y yo, I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. It's true, I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. I wanna get wild with you. Baby, contigo me pongo salvaje. No te molestes si te subo el traje. Es que hoy ando loco contigo, fumando sin paño en el viaje. Si tú quieres yo te doy calor, mientras más tarde mejor, y antes de que salga el sol. I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. It's true, I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. I wanna get wild with you.
म्हणून मोग केलो हांवें मोगर पडून काजार जालो न्ही येदोळ पोरयान सगलो चकोन गेलो न्ही जीवन सुरू जावंक लागला बे अरे कचरा पहिले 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 पावटी पेटताना तिच्या सोबा एक पिसवून गेलो रे मोग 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 म्हणून पटले वेताना एकाच मारार मोगार ते फुटले उपरांत शेजारांनी वोटूक मेळून माटो घालो रे हजरीन आमचे काजार केले तशे काजार जावन बायले संगीतची येताना 24 वरां बोटले जालो न्ही अरे कचरा पहिले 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 पावटी पेटताना तिच्या सोबा एक पिसवून गेलो रे मोग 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 म्हणून पडले वेताना एकाच मारार मोगार ते फुटले उपरांत शेजारांनी वोटूक मेळून रंग चढ़ा है रंग चढ़ेगा बैंड बजा है बैंड बजेगा जश्न चला है जश्न चलेगा ये हो डगर वो हो डगर मैं न रुकेगा आइला रे आइला आती चमाइला आइला रे आइला आती चमाइला रंग चढ़ा है रंग चढ़ेगा बैंड बजा है बैंड बजेगा जश्न चला है जश्न चलेगा ये हो डगर वो हो डगर मैं न रुकेगा आइला रे आइला आती चमाइला आइला रे आइला आती चमाइला Ding dang ding, ding dang ding dang ding dang ding dang dang, ding dang ding dang. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 तेरा करो दिन गिन गिन के इंतजार आजा पिया आई बहार तेरा करो दिन गिन गिन के इंतजार आजा पिया आई बहार तुमने मारी एंट्री यार दिल में बजी घंटी यार टंग दिल की सुन कमेंट्री यार प्यार की गारंटी यार टंग अरे दाढ़ा दाढ़ी करना ना अब नहीं सुधरना टूटने लगा है अरे चाहतों का झरना दिल की ना मरम्मत हो ना कोई वारंटी यार टंग